Like, subscribe, and get notified. सरकारान आपले खरें रूप दाखोवन दिलें काल की सरकार एक सालाजारशाही ह्या विवा पोर्तुगालाचो एलर्जी आहा पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला हें सरकारान दाखोवन दिलें. मोहनदासान आतां तुमकां सांगलां प्रिसिडन्स कितले आहा ते. आमकां खूब जाणांनी सांगलां की प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान आहा ताणें आनी रॉडनी फेर्नांडीस आनी रॉडनी पेरेरा ताणें भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयलेली. मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्लो. ताजे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चील उबो रावलो आनीक जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्र्याक राणेक की हो चर्चील खंय आहा तो कित्याक मेळना. ताणें सांगलें आपल्यान आर्मी घाल्या, नेवी घाल्या, आपल्यान इतले पुलीस घाले हें घाले आनी तो आमकां मेळना म्हणून. तो चर्चील थंय उबो रावन सांगना पळय स्पिकर सर आपूण आसा हें जाल्लें आहा. हो प्रेसिडंट आहा. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय मायभास जाय ह्या मनोहर पर्रीकराचे लिडरशिपीच्या अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. तो BJP आपल्याक कांय खबर नाशिल्ले भशेन वागप ना आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हळ्यार ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता. अशें जावंक जायना.